ONGC येरादारीची निविदा गोयच्या एका मनशा कडल्यान अस्तंत बंगालातल्या एका कंपनीक हस्तांतरीत केल्ल्यान थळाव्या आमदारान येरादारी खात्याचे सहाय्यक संचालकाक हे विशीं प्रस्न विचारलो। मजगती 15 दिसात निविदा गोंयकारांक परत केली ना जाल्यार निदर्शनां करपाची खर शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। फाटली 35 वर्सां हे कंत्राट गोयच्या हातात आशिल्ले, पूण हे खेपे ते अस्तंत बंगालातल्या एका कंपनीक मेळ्ळे। सगळे नेम पुराय जाल्या उपरांत कंत्राट दिला अशें संचालकान सांगले। अस्तंत बंगालातल्या मनशान कुडचडे हांगा व्यापार परवान्या खातीर अर्ज केल्लो आनी तो मेळयलो। त्याच मनशाक MPT खाला कंत्राट लेगीत मेळ्ळे। हो प्रस्न विधानसभेत मांडपाची आमदाराची येवजण आसा। 15 दिसां भितर निविदा गोंयकारांक परत केली ना जाल्यार तो आनी थळावे ONGC गेटा मुखार निदर्शनां करतले खंय, तांणी शिटकावणी दिल्या। सगळे केपें असिस्टंट डायरेक्टर बाब राजेश शेट्टी मेळपा आयिल्ले रिगार्डींग वन इशू हे आमकां केपेकारांकूच न्हू आख्या गोंयांत लागता। आनी हो इशू म्हळ्यार हे भायले एक कंपनी जे वेस्ट बेंगॉलचे येवन गोंया एक कुडचोडे काकोडा कितें एक शॉप घेयला थिंगा शॉप एंड एस्टाब्लिशमेंटाचे एक परमिशन घेयला। कुडचोडे म्युनिसिपालिटीन तांकां परमिशन ट्रेड लायसन्स दिला आनी ते हेजेर तेमी हिंगा कंपनी ते कंपनीचेर गोंया आयज इतले गोंयकारांगेले टेंडर घेयले। आतां मुगेलो प्रस्न असो गोंया सरकार म्हणटा ईज ऑफ डुईंग बिजनस गोंयकारां पासून तें केला। BJP सरकार येत थिंगा हूंय वेस्ट बेंगॉलाक आतां वेस्ट बेंगॉलाच्या आड तेमी गोंया भोवल्याय। आज ONGC 35 वर्सां गोंयकार सर्वीस दिताले, ते मडबी एम्बुलन्स टॅक्सीज बसो गोंयकार करताले आनी बरे फामाद गोंयकार बरे नांवादी गोंयकार आनी खात्रीन बरेपणान सिन्सियरी काम केलोले। आज ONGCन तांकां ह्या भायल्या वेस्ट बेंगॉलाच्या मनशाक आड तेमी हे टेंडर दिले। तशेंच 5 टॅक्सी तेमी पोर्टरस्टांक आयले MPTक आयले ह्याच्या मनशान। आतां हांव मुगे प्रस्न असो ते कोडे गोंया एक घर ना, ते कोडे कांयच ना, नो शॉप नो रेजिडेंशियल हाऊस आनी बिस्तो हो ट्रेड लायसन्स काड जे कुडचोरे म्युनिसिपालिटीन तांकां ट्रेड लायसन्स दिला तेजे तेणें परमिशन घेवन हो टेंडर भोवन तेणें आज गोंयकारांचे पोट मारला। म्हाका दिसता ही आज गोंयकारांक जाण जावपाक गरज आहा। गोंय हो सरकार खुश दिशेन वयतो। समज तरी गोंयकारांक पडना जाल्यार सरकारान सांगपा जाय गोंयकारांक पडना आमी भायल्यान गोंय भोंवताय म्हूण। गोंयचे इंट्रस्ट खूंय आहा हिंगा। आज तो मनीस थिंगा हांव तुका मुद्दम सांग थिंगा एक एम्बुलन्स घायल्या ONGCक एम्बुलन्साचे 3 शिफ्ट आसपाच्यो। तो मनीस तांकां सांगता 2 शिफ्टान 12 वर काम कर म्हणून। तांकां पयलीं जो गोंयकार पात्र आशिल्लो तो तांकां 23,000 पगार दितालो। हो सांगून तांकां तुमकां 18,000 पगार जाल्यार रावाय नाल्यार वसाय आनीक तुमकां पगार एकाउंटान 30,000 येतले ते तुमी 12,000 परतून आपणाक दिवपाचे। हें बायलांगे काम आनी हांव म्हणटा गोंयकारांक हो सरकार चोयत कितून। See, this is one thing in ONGC and second thing it is in आमगेले मार्मा पोर्टर्सां टॅक्सी गोंयकारां कडेन आनी तेजे भायल्यागे मनशांक आयले। आतां आनी हूंय तो ONGC आनी सामान पोस्ट हाडपाक वता। सो हांव शिटकावणी दिता सिन्स ONGC वास्को तरी मुगे मतदारसंघ पडा ONGC इज इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी। समज हें ताबडतोब सरकारान तेजे एक्शन घेयना आनी हे मनशाक समज तर हिंगा क्लियर कोना वी विल सी दॅट वी विल गो एंड स्टॉप द एंट्रन्स ऑफ ONGC। पेपर म्हाका सबमिट केलें। So where which address he is registered it on? He is not a government by law. So what? It is a firm. Yeah. Partnership firm. DCC Logistics. Yeah. But where is the firm registered? House number 2285. What address is that? House number. So what document I have to for the game? What is the thing criteria and where that firm is registered? It is registered in Goa or out of Goa? सर ताणें कितें केलां हें सगळें And the deed of partnership case is जहाँ पे दाखयता तुमकां। हे GST लायला गोवा सगळें गोवा GST लायला। गोवा GST लायला रे गोंयचें एड्रेस सेम एड्रेस बिल कहाँ पे ते लँड ओनराचें कोणाचें। So that means he doesn't own a house in Goa. He doesn't own a office house. House he doesn't own. हे मातशें गोंयकारांक आयकपा जाय ते मनशा कडेन गोंया ऑफिसूय ना आनी घरूय ना आनी नो ऑब्जेक्शन दिला कोणें। गोंयकार आसा ते जॉबा खातीर सामके त्रासां पडले कडेन आसात। जॉब म्हणटा तेन्ना आनी काही जॉब जे आसात हे थोड्या मेळ्ळे कडेन आसात। त्याच बरोबर जे प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्ट जे आसात हे टेंडर जे आसात हे थोड्यान घेतले कडेन आसात। आनी हे जेन्ना भायले मनीस येवन
घेता त्या टायमार कितें जाता तें पळय. हेजे पयलीं भायल्यांनी जवळ जवळ महाराष्ट्रा कर्नाटका ह्या मनशांनी सगळे टेंडर घेवन सद्या गोंयकारांक टेंडर ना केले कडेन आसा. आनी त्याच बरोबर आतां वेस्ट बेंगलाचे जे आसात हे सद्या गोंया पांय दिल्लो कडेन आसा आनी हे गोंयची जे टेंडर आसात हे घेवपा लागले कडेन आसात. दिल्लीवाल्यान काबार केल्या, महाराष्ट्रवाल्यान काबार केले आनी आतां कर्नाटकानूय काबार केले आनी आतां वेस्ट बेंगलाचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात हे येवन सद्या गोंय काबार करपा लागले कडेन आसा. हेजें उदाहरण म्हणलें जाल्यार ONGCचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो सद्याक जो 30-35 वर्सां एकटो चलयतालो घेतालो जो गाडी लावपाच्यो तेजो टेंडर काडून आतां अगरवाल म्हणटा ती कंपनी जी आसा ही हांगा नवीच रेजिस्टर जाले कडेन आसा, ही जे ताब्यात दिल्ले कडेन आसा आनी अगरवाल कंपनी म्हणटा ती वेस्ट बेंगलाची. आतां तुमी पळयात गोंयकाराच्या तोंडांतले काडून सरकारची ऑथॉरिटी कशी दुसऱ्यान दिता तें तुमी पळयात. आतां गोंयकारान करप कितें म्हणूनच आज MLA जो आसा केपेंचो हेणें आज एसिस्टंट डायरेक्टर जो केपें आसा एका घेराव घातला आनी तेणी सांगले कडेन आसा की आमी हें कशें खपून घेवपा ना आनी जर हो जर टेंडर कॅन्सल करून जर मूळ गोंयकार जो कोणी घेतलो जो 30-35 वर्सां घेता हेका दिना जाल्यार आमी ONGCच्या गेटीर वचोन गेट आडायतले म्हणून. आम्ही सगळे आमदाराच्या नेतृत्वासकल आम्ही गेले आतां असिस्टंट डायरेक्टरा कडेन ट्रान्सपोर्टाच्या. तेन्ना आमकां कळून जालें की हे म्हाका दिसता की आमच्या गोंयकाराच्या वयर सामको अन्याय केल्लो आसा आनी म्हाका दिसता ह्या गोंयकाराच्या पोटाचेर खंय तरी मारलेलें आसा अशें दिसता. कित्याक जे आमचे गोंयकार आपली इतली वर्सांची आपली रोजी रोटी करताले ते खंय तरी आज ह्या भायल्या लोकांक वेस्ट बंगाला सारख्या लोकांक दिवपाक लागल्या आनी हें म्हाका दिसता हें बरोबर न्ही. खंय तरी हाचेर जसो आमदारान आतां हांगा तुमचे फुड्यान ब्रीफ केल्लें आसा तशें आमकां सगळ्यांक उठपाची गरज आसा की आमी गोंयकार म्हणून हांगा रावपाक जाय आनी आमकां गोंयकारां खातीर काम करपाक जाय. सो अशें करून जर गोंयकारां हातींतले काडून दिल्यार कितें जातलें म्हणटा हो सारको अन्याय न्हू. गोंयकारान मागीर खंय वचपाचें हो प्रश्न आसा. नीति आयोग सर्वे, Goa ranks on top in the whole country when it comes to unemployment. आता तुम्ही गोंयांत जे कांय धंदे आसात आमचे टॅक्सी काराचे जावं नाजाल्यार आसा दर प्रायवेट टॅक्सी चलयतात तेवूय बीन तुमी भायर लोकां हाडून हांगा तांकां दितात म्हणल्यार आमी कितें रस्त्यार बसपाचें. सरकारा कडेन हांव डायरेक्ट क्वेश्चन करता, तुमकां जर आमी आमचे भुरगे गोंयकाराचे भुरगे रस्त्यार बसलेले जाय जाल्यार तुमी सांगात. तुमच्यांनी काय आमकां पयलीं सारको एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जायना. वयल्यान तुमी एम्प्लॉयमेंट दिता तोय बीन तुमी पयशे घेवन दिता आनी हो जो प्रायवेटाक जर भुरगीं वयता कितें ड्रायव्हिंग करून कितें पोट भरतले आपल्या फॅमिली सांबाळटले जाल्यार तेवूय बीन तुमी हाडून भायल्यान दितात. सो दीस इज नॉट फेर and I would request our transport minister and also the chief minister of Goa to look into this matter and solve this as soon as possible. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.